बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. बोमगजा इष्टानो तुमकां सुमेस्तां खर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज अद्वेंताच्या पहिल्या हप्त्याचो बुधवार. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 25 वळी 7-10. शेवटींच्या काळार. शेवट म्हळ्यार आखरेक. शेवटीच्या काळार दळबारांचो सर्वेस्पोर ह्या पर्वतार. पर्वत म्हळ्यार देवाच्या हाजरेचो संकेत. माउंट झायन. सर्वेस्पोर ह्या पर्वतार सगळ्या पोरजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. सर्बेच्या मांसाचे आणि पोरण्या दाका सोऱ्याचे जेवण. साराच्या आणि सर्बेच्या मांसाचे गाळून काढलेल्या पोरण्या दाका सोऱ्याचे. ह्या पर्वतार सगळ्या पोरजांचेर पडलेलो आसा तो पडदो. सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगोरलेले आसा ते पांगरण तो काढून उडयतलो. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पोर देव हरएका मुखा वयली दुखां पुसून काडतलो. तो आपले पोरजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो. कित्याक सर्वेस्पोर उलयला. त्या दिसा सगळीं म्हणटली, पळया हो आमचो देव. तो आमची सोडवण करतलो म्हणून आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पोर. आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमची सोडवण केल्या देखून आमी उल्हासुया आनी संतोष भरीत जावया. कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसतलो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडपकार. भौनो आनी भणीनो, आयची 3 वाचपां घेतलीं जाल्यार पयलें वाचप आत्तां आमी आयकल्लें. कीर्तन 23 सोमी म्हजो गवळी. आनी वांजेल माथेव 15 वळी 20-9 ते 30-7 पर्यंत. तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळचो विशय म्हळ्यार जेवण. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, कीर्तनांत कीर्तनकार म्हणटा, गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय. तूं म्हजो गवळी. पासवो सोरो मेळटा थंय म्हाका विशेव दिताय. नितळ उदक मेळचें थंय म्हाका आपोवन व्हरताय. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिताय. जेवणाचे विशय. आनी हेच्या वांजेलांत जेजूची शिकोवण आयकूंक आयिल्ल्या लोकांक 7 उंडे आनी ल्हानश्यो मासल्यो ह्या मुखांत्र भुकेल्ल्या लोकांक वाडचें आमी आयकता. म्हळ्यार तिनी वाचपांत जेवण. पूण म्हजो नियाळ
आईच्या पयल्या वाचपाचेर आमी पयल्या वाचपाचेरच नियाळ करूंक प्रयत्न करते आसा हांव. कितें जायते फावटी आमकां ह्या वाचपा विशयंत सारकी समजणी ना, वांजेला विशयन जायतें आयकोंक मेळटा. आसो, जेवण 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 आमकां सगळ्यांक जाय. जेवण नासतना आमकां वाचोंक कश्ट. आतां खंयचेय एक प्रोग्राम आमी प्लॅन करतना आमची पयली तकलीब जेवणाची. ह्या दिसांनी आमच्या घरांनी, आमच्या शेजारा आनी मुखल्या दिसांनी क्रिसमसा उपरांत प्रत्येक जावन फंक्शन आसात. फंक्शनाचे सिजन आतां. काजर, वोलो, रोसू, करार, जुबलेव, वोर्द म्हूण. आनी आमची पयली तकलीब खंयची जेवणाची. जेवण बरें जायचें. कितें म्हळ्यार फंक्शन कितलेंय बरें आसूं, वेळार जावं, पूण जेवण बरें ना जाल्यार लोकांन कोडी काडच्यो जेवणाची, उरल्याचें न्ही. थोड्या वर्सां आदीं म्हाका कळीत आसा, क्रिस्त मनीस तो ग्रेस्त मनीस आनी ताच्या भुरग्याच्या काजराक इतलो पयसो ताणें उपयोग केल्लो की विबाडलेलो मनशा की उपयोग केल्लो म्हणया. विशेष पूण जेवण थंयच रांदून दिवचें तसलें अरेंजमेंट केल्लें ताणें माटवांतच. पूण हांचे रामायणा पळोवन जाताना खंय तावनगी परगांवांत हाडिल्ले डॅन्सर्स ते हे म्हणून लोकांक मागीर जेवण वेळार मेळोंक ना. आनी जेवणाक वेळ जाताना ते इतली घुसपड गोंदळगी, तितलो लोक आसलो आनी इतले पयशे विबाडन वा घोळसून वा उपयोग करन आखरेक कांय बरें लोकां तावन आयकोंक मेळोंक ना ताका. म्हणटना जेवण आमच्या प्रोग्रामांनी कितलें प्रमुख पात्र घेता आनी त्या देखून आमी बरें रुचीक पोट भरून जेवंक मेळच्या जेवणा विशयंत आमी तकली आटायता आनी जेवण दिवंक प्रयत्न करता. हे हर एकल्याच्या अनुभवाचो विशय. आतांच्या वाचपांत प्रत्येक जावन पोरण्या तेस्तामेंताच्या इसाइया प्रवादीच्या ग्रंथांत इसाइया प्रवादी देवान वाडच्या जेवणा विशयंत उलयता. शेवटीच्या काळार दळबारांचो सर्वेस्पर ह्या पर्वतार सगळ्या परजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. शेवटीच्या काळार, शेवट म्हळ्यार आखरेक, दळबारांचो सर्वेस्पर ह्या पर्वतार परत्यान उगडासा काडटा. पर्वत म्हळ्यार हांगा देवाच्या हाजरेचो संकेत, म्हणजे देवूच ताच्या आस्थानांत ताच्या घरा एक जेवण तयार करता आनी तें जेवण सगळ्यांक, सगळ्या परजांक एक पोट जेवण, सगळ्या परजांक, कोणाकच फाटी सोडूंक ना. कसलें जेवण? पळय, जेवण विविध नमुनेची जेवण आसात. सकाळी ब्रेकफास्ट आसा, लंच आसा 2 परां, सांजेर डिनर वा सप्पर. इंग्लिशांत अशें 3 भासो आमी 3 शब्द आमी वापरता. सकाळी ब्रेकफास्टाक जेवचें खाण वा खावचें खाण आमी सांजेर जेविना.
वा सांजेर जेवण ते तसलें खाण ब्रेकफास्टाक करिना करतावे ना. त्या त्या संदर्भाक लक्ती जाल्लें जेवण आसा. मोरणाच्या घरा गेल्यार पेज आदल्या काळार आसलें, पूण आतां मासलेचें जेवण मासाचें जेवणय आसा, ती दुसरी गजाल. पूण आदल्या काळार मोरणाक गेल्ले उपरांत मोरणाच्या घरा वचून पेज जेवची रिवाज. पूण मोरणाच्या घरा वाडची पेज काजाराच्या माटवान वाडटा ते वाडिना. आनी काजाराच्या घरा वाडचें जेवण फेस्ताच्या सांतेंत वाडटा ते. आनी आमच्या फिरगजांनी फिरगज फेस्तां जालीं आनी कितोडी जावचीं आसात. त्या सांतेंत काजाराच्या माटवांत वाडचें जेवण वाडटा ते ना. तशेंच तुमी स्टेडियमाक गेल्यात जाल्यार थंय लायट खाण मेळटा, वेगळी वेगळी खावचें तसलें. ते मासा नुस्त्याचें जेवण मेळना. पूण हांगासर देव जेवण तयार करता म्हण आमी आयकलें, पूण कसलें जेवण पळया. ब्रेकफास्ट न्ही, सिंपल जेवण न्ही, वा इडली सांबारी न्ही. कसलें जेवण? सर्बेच्या मासांचें आनी पोरन्या दाका सोऱ्याचें जेवण. पोरनो वायन भारीच बरो खंय, वय की न्ही. वायनाक वर्सां गेल्लींच तसो पावर चड खंय. त्या देखून म्हणटा पळय हांगा सर्बेच्या मासांचें आनी पोरन्या दाका सोऱ्याचें जेवण. साराच्या आनी सर्बेच्या मासाचें. साराचें म्हळ्यार हांगा आब्रामाच्या बायलेचें न्ही, तें सार न्ही. सार म्हळ्यार सत्व. कन्नडान सारा म्हणटात पळया. आब्रामाची बायल न्ही, परत्यान सांगता. सार सार आसचो, दाळीचो सारी न्ही. आनी एक शब्द सार म्हळ्यार सत्व. सो तसलें सत्व आनी सर्बेच्या मासाचें गाळून काडलेल्या पोरन्या दाका सोऱ्यांचें. गाळून काडला, कांय कोयर ना तातूंत, बारीच आपुट्टू वायन. पण जेवण जेजू वाडता आसतना तो सुरात करना, तो पिट्टाशी न्ही. अपुरबायेचें फर्स्ट क्लास जेवण देव तयार करता. आयच्या वांजलांत हांवें तुमकां म्हळें थंयसर जेवण आसा आनी जेजून थंयसर लोकांक वाडलें, अर्दें कुरें वाडिल्लें न्ही, पोट भरून वाडन मागीर उरलें. आनी उरलें तांणी दालयांनी भरून काडलें. पळया, ती सोमेस्त जेवली आनी दादोशी जाली आनी खावन उरलेले कुडके 7 दालींबर तांणी एकठांय केलें. तें जावन आसा देवाचें उदारपण. तो अर्दें कुरें वाडचो न्ही, बगार बरें जेवण, गड्द जेवण, पोट भरून खावन जेवचें तितलें वाडटा. आतां मुखारसून पळया. आतां जेवण वाडीचें जाल्यार एक कारण आसा. बेश्टें कोणी जेवण दिताय, बेश्टें कोणी काजाराचें जेवण वाडटा, ताका नांवच आसा काजाराचें जेवण. कित्याक काजार आसा. चिंत्य तसलेंच जेवण बेश्टें कोणी वाडटा गी? कोणी वाडना, कोणी वाडना. एक कारण आसा जें, आनी त्या कारणाक लागून आमी जेवण तयार करता, वय की न्ही. हांवें तुमकां म्हळें मोरणाच्या घरा दुसरेंच नमनेचें जेवण आसा, काजाराच्या घरा दुसरेच नमनेचें जेवण आसा. सो कारणाक संबंध जाल्लें, लक्ती जाल्लें जेवण. आतां देव एक जेवण तयार करता म्हूण आमी समजले. हांव कसलें जेवण, मेनू कसलें म्हूण आमी समजून घेतलें. आनी आतां कारण कितें म्हणून इजाया प्रवादी सांगता पळया. कसलें कारण? ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांचेर पडलेलो आसा तो पडदो, सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगोरलेलें आसा तें पांगरण तो काडून उडयतलो.
तो ससनाक मोरनाचो नाश करतलो. कसलो तो पडदो, कसलें ते राष्ट्रांचेर पांगोरलेलें पांगरण. दुसरें खंयचेंय न्ही, पातकाचें पांगरण. पांगरण म्हळ्यार आमी पांगोरून न्हिदता पळया, कांयच दिसांतले बरी पांगोरून न्हिदचें. हिवाच्या दिसांनी आमी वोल पांगरून न्हिदता, खांबोळ पांगरून न्हिदता, म्हणजे आमी भितर आसा, आमकां भायर कितें घडटा कळना. तशेंच सगळ्या पर्जांचेर पांगरण पडलेलें कसल्याचें, पातकाचें. पातकाचें. पातकाच्या पांगरणान आमकां धांपून घाल्लें आनी आमकां भायलें कितेंच कळनातलें. मोड जाल्यार पळया, मोड जाल्यार सुर्याच्या किरणाक पांगरण घालता आनी सुर्याची किरणां आमकां पावनान, त्या काळोख जाता. तशेंच ह्या पातकान सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरण घाल्लें, एक पडदो घाल्लो. ड्रामा पळयत आसतना फस्ट कितें आसता, पडदो आसता. सो स्टेजीच्या भितर कितें आसा आमकां कळना, पडदो काडल्यार मात्र स्टेजीर एक्ट करचें आमकां दिसता. तशेंच ह्या पातकान एक पडदो घाल्लो आनी आतां देवान तो काडून उडयला. कोणा मुखांतर? जेजू मुखांतर, ताच्या बलिदाना मुखांतर, ताच्या कुर्साचें मरण आनी पुनर्जीवनपणा मुखांतर ताणें तो पडदो काडून उडयला. आनी पातकांचे परिणाम जावन आयिल्लें मरण सासनाक ताणें नाश केला. आनी मात्र न्ही, सर्वेस्पोर देव हर एका मुखा वयलीं दुखां पुसून काडतलो. तो आपले परजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो. त्या खातीर जेवण केलां. म्हणजे मुखार भाऊन आनी भयणीनो, देवान धाडलेल्या जेजून, देवपुतान आपणाच्या कुर्साचें मरण आनी पुनर्जीवनपणा मुखांतर असलें जैत आमकां फावो केलां. आमचें तें असलें पातकाचें पांगरण काडून उडयलां, आमकां सुटका दिल्या, आमकां स्वतंत्र केलां. आनी त्या देखून आज आमी पार्टी करूंक जाय, आमी नाचोंक जाय, आमी गितां गावूंक जाय, आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. मात्र न्ही, पोट भरून जेवन दादोशी जावंक जाय. जेवण केदाळ आई संतोषाचो, संभ्रमाचो संकेत, होय की न्ही? त्या देखून देवान जेवण केलां. त्या देखून वचपाच्या क्रियेक म्हळां पळया, त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, कोण जेवणाक गेल्लीं म्हणटलीं, पळया आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हूण आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पोर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो, ताणें आमची सोडवण केल्या. देखून आमी उल्हासुया आनी संतोष भरीत जावया, कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वताचेर आसतलो. तर मुखार भाऊन आनी भयणीनो, जायते पोटी आमकां जायतीं इन्विटेशनां येतात न्ही गे, काजाराची, वॉलाची, जुबलेवाची, रेस्पेराची, मागीर कालें कराराची, रोसाची. आनी तें बरी सरबराई करनासतात. ते आयिल्ल्या सैऱ्यांक बऱ्या रितीन ते पळयतात, बरें जेवण तयार करनासतात. पूण आमी सक्कट जेवणाक वेता गी, गेल्यार सक्कट जेवण एन्जॉय करता गी, थोड्या संभ्रमाक निभा दिनासतना आमी पाटी उरोन गी. तशेंच जाता मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो आमच्या आत्मीक जिवितांत. देव बरें जेवण, बऱ्यांतलें बरें जेवण तयार करता. पूण आमी जायते पोवटी ह्या संवसाराच्या राटावळींनी बुडोवन ताणें दिवचें इन्विटेशन थोडे पोटी नेगार करता. थोडे पोटी वेळार वचना. काजाराक पळया, आमी वेळार येता गी, आमी वेचें खंयच्याक जेवणाक मात्र हॉलाक. रेस्पेराक कितले जाण आसतात? अशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत देवान दिवच्या त्या जेवणाच्या आपोवण्याक आमी वेळार वचना. थोडे पोटी आमी वचूंकूच वचना, गेल्यारय तें जेवण एन्जॉय करिना.
कोडी काडता त्या देखून मुगाळ भोवन आनी बडिनो आदवेंत असो काळ आमी सेट रायट करूंक म्हणजे आमी आमचे खंयच्याक चड प्रामुख्यता दिता संवसारी संगतींगी वा आत्मीक संगतींक देवान दिवचे आपोणे तिरस्कार करता वा कुशे मनान स्विकार करन ताका जेवणाक पावता त्या देखून क्रिसमसाक तयारी करची म्हळ्यार आमचें मन खंय आसा आमचे प्रायोरिटी खंयच्याक आमी पयलें स्थान दिता देवाक आमी खंयच्या जाग्यार दवरला उरले संगतीक खंयचो जागो दिला हें सकड विमारसो करूंक एक अवकाश त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो देव आमकां असलें जेवण तयार करतना म्हणजे जेजू मुखांत्र ताची सोडवणू ताचे संतोषू ताचे समाधान ताची बेसवा आमकां दिता आसतना आमी कोणेय नेगार करचे नाका तिरस्कार करचे नाका बगार त्या जेवणान वांटो घेवया आनी संपूर्ण संतोषू अनुभव संतोषू समाधान कृपा बेसांव आमची करून घेवया भोवन आनी भयणीनो आयचे कीर्तन आमकां सगळ्यांक वळखीचें कीर्तन 20 आनी 3 आयच्या पयल्या वाचपाचो विशय तशेंच वांजेलाचो विशय हांगासर आमकां मेळटा तो जावन आसा जेवणाचो गडद जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय तेलान म्हजें मातें तूं मागताय म्हजें कोप बरोवन वमतता म्हळ्यार सोमी केदना ताच्या वैभवान आमकां मेळूंक येता तेदना आमकां असल्या एका सुख संपत्तेच्या गावाक तो व्हरता मात्र ताच्या राजवटकेतय आमी संतोषतले आनी थंयसर कितेंच आमकां उणें आसचें ना आदवेंतचो काळ ह्या ताच्या येण्याक आनी ह्या ताच्या आपोवण्याक आमकांच तयार करचो काळ हो आदवेंतचो काळ आनी ही तयाराय बऱ्यान करूंक तोच जेजू आमकां ताच्या कृपेन बरो म्हूण आमी मागया श्लोक सुम्याच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो सुम्याच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना 5 सरो मेळटा ती तो म्हाका विशेव दिता निशांत उदकासशी म्हाका तो व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता सुम्याच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय तेलान म्हजें मातें तूं मागताय म्हजें कोप बरोवन ओमतता सुम्याच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो सुम्याच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन बोमगच्या इश्टनो आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा प्रत्येक जावन मताय सेरा कुवेट तावन अनिता लवीना डिसोजा मूडबिद्रे तावन सचिन शेट्टीगार पेरंपल्ली तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाच्या आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता सांगताच जिमिन एन्नेस सांताक्रूज गोंयांत तावन रमेश लोबो नलसोपरा मुंबय तावन देवदिन जाल्ले हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक कुशी फावो करनी म्हणून आमचे मागणी तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता ह्या दिसांनी बायबल डायरी पोस्ट करते आसा आमी काल पोरू आनी ताच्या पयलें पोस्ट करीत आसलो पूण कठीण पावस आशिल्ल्यान सायक्लोना दरम्यान पोस्ट करूंक जावना पूण शुक्रार तावन आमी ते पोस्ट करतले त्या देखून तुमकां पावता त्या कोणी गडीबिडी करची गरज ना
आनी ह्या कामांत हांव बिजी आसा देखून मुखल्या दिसांनी कार्मेल प्रेरण, कार्मेल लायट, इंग्लीश तशें कोंकणींत ऑडियो धाडूंक जावचें ना, तुमी सुदारसीजे. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.